नमस्कार. पेडण्या हो असो एक तालुको जो सहसा न्ही गोंयच्या राजकारणान समाजकारणान केन्ना चर्चेन नासता. पेडण्या गोंय म्हणटा ते खिजगणतीन केन्ना घेनात. पेडण्या बाबडे आपले लोक आसात, थंय रावतात, केन्ना केन्ना ते बाकी कडेन येता जायत, पूण पेडणे हो सदांच टॉपीक गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयान जेन्ना चर्चा जाता तेन्ना मुख्य चर्चेचो विशय केन्नाच जायना. मागीर आज पेडण्याचेर आमी कित्याक चर्चा करतात? पेडण्या संदर्भात कितें म्हत्वाचे इश्यू आसात? पेडण्या फाटले कांय दीस, फाटले 8 ते 15 दीस कित्याक गाजता? पेडण्या कॉन्ट्रोवर्सीन कित्याक आयलां? ह्याच विशयाचेर आज सडेतोड नायक कार्यावळींत आमी चर्चा करतात. पेडणेचे उत्फरके कितें आसात, पेडणेकारांक जाय कितें, आनी 3 म्हत्वाचे मानेस्त आज आमच्या ह्या स्टुडियोन हजर आसात. तुमच्या वळख करून दिता. आमचे मदीं वासुदेव बाब देशप्रभू, जे पेडणे संदर्भात खूब गंभीरतायेन विचार करतात. पेडणेचे एक भाटकार आनी पेडणेकारांक कितें जाय ताचे कडेन स्पश्ट अशी एक भुमिका आसा. आमचे मदीं आसा संजय बाब राऊत, चार्टर्ड अकावंटंट, आनी आमचे मदीं आसा भास्कर नारुलकर. हे दोगूय जाण एक्टिविस्ट, म्हणजे तिगूय जाण एक्टिविस्ट जे पूर्ण वेळ क्रियाशील राजकारणान ना अशें हांव मानतां. आमी चर्चा करतात मुख्यतः झोनींग ह्या विशयाक लागून. फाटले कांय 8-10 दीस पेडणेक उचंबळ आयल्या. आमदार येतात रस्त्यार, कांय आमदार एका अर्दान जाल्यार दुसरे आमदार दुसऱ्या अर्दान आसात. ही चर्चा आमी कित्याक घडोवन हाडटात? पेडणेकारांक नक्की कितें जाय काय म्हणून हांव तुमकां तिगूय जाणांक सांगूंक सोदतां. एक 6 वर्सां पयलीं आमी पेडणेक अशीच एक चर्चा घेतिल्ली, लोकांक आपयल्ले, आनीक पेडण्याक एस्पिरेशन्स कितें, आकांक्षा पेडणेकाराचे कितें आसात म्हणून आमी चर्चा करपाक बसले. त्या लोकांनी आमकां उबे रावन सांगलें, पत्रकार म्हणले त्या बरोबर, तुमी आमच्या विकासाक विरोध करनाका जावं, आमकां एअरपोर्ट जाय, आमकां हें जाय, आमकां तें जाय, आमकां विकास जाय. पेडण्या इतलीं वर्सां न्ही विकासा खातीर अशें आशेला अशें तरेचें एक चित्र निर्माण जाल्लें. आनी आतां जेन्ना विमानतळ आयलें, विमानतळ आनीक वाडटा, जवळ जवळ 1.5 लाख लोक ह्या विमानतळार देंवतले. विमानतळाचो सबंद आवाठ आतां आनीक विकास जातलो. त्या भायर मोठ्या प्रमाणाचेर लोक येतले, आनीक विकासाची वेगवेगळी केंद्रां निर्माण जावपाची आसात. अशे वेळार पेडणेकार झोनींग नाका म्हणटा, प्लॅनिंग नाका म्हणटा. हें कितें चल्लां हें हांव तुमचे कडल्यान जाणा जावंक घेवतां. सुरवेक तुमी थोडे भितर 1 मिनटां भितर तुमची मतां म्हणात आनी त्या विशयाचेर मागीर आमी सविस्तर चर्चा करया. वासुदेव बाब, सगळ्यान पयलीं तूं उलोवचो. देव बरें करूं. झोनिंगाचेर विरोध करपाक म्हाका खबर ना कित्याक तें. झोनींग जाय, पण योग्य झोनींग जाय. लोकांक विश्वासान घेवन झोनींग जाय. नुसतो येलो पेंट किंवा पर्पल पेंट मारलो म्हणून तो झोनींग जायना. येलो पेंट झाल्यानंतर साहजिक लोकवस्ती वाडटली. लोकवस्ती वाडल्यानंतर जे कितें तेचे परिणाम आसा तेचेर जर झोनींग प्लॅन लक्ष दिना जाल्यार तो झोनींग प्लॅन खंयच्या खात्रेचो? गार्बेज ट्रिटमेंट कितें जातलें? सुवेज ट्रिटमेंट कशें जातलें? कितले सेटलमेंट येतले? पॉप्युलेशन ग्रोथ कितले जातले? प्लॅनिंग नो द होम प्लॅन. तुम्ही उलयतात ते प्लॅनिंग येतात. हांव तांचेय मत घेता. संजय बाब राऊत. तर आतांची झोनींग जी फुडें आयल्या ताका विरोध असो कोणाचो आसा असो दिसना, पण प्रत्येकाच्या मनात एक संशयाचें वातावरण निर्माण जालें. प्रत्येकाच्या मनात दुबाव आसा, दुबाव एक निर्माण जालो. हेचें कारण अशें की झोनींग जेन्ना आवट जालें तेन्ना कोणाकच खबर ना कितें झोनींग आहे म्हणून. कोणाक एप्रोच जावंक ना, कोण एजन्सी येवंक ना, कोण पंचायत मंडळाक विश्वास घेतले ना, नागरिकांक विश्वास घेतले ना. हे जेन्ना जालें तेन्ना सगळ्यांक दुबाव आलो की हे एक कमर्शियल प्रोपोजल म्हणून फुडें आयलें. झोनींग म्हणून न्हय किंवा प्लॅनिंग म्हणून न्हय, जावं डेव्हलपमेंट प्लॅन म्हणून न्हय, हे कमर्शियल प्रोपोजल. कोण तरी लॉबी एक फुडें आयले आनी तांकां कन्वर्जन जाय म्हणून सगळी कडेन जमीन कन्वर्ट जाता असो एक समज सगळ्यांक जालो आनी तो कितपत खरो हे फुडें प्लॅन आयलो की कळटलो. पण लोकांची एक जी इच्छा आसता की झोनींग जाता तेन्ना आपणाक विश्वासान घेवचे. जे सोशल कार्यक्रम आसा सरकारचे ताचे प्रोविजन जावंक जाय. आज समजा रस्ते जाय, पेडणे सारके मतदारसंघात आयज तुमकां हांव तुमच्या मुखार येता. हांव आतां भास्कर बाब नारुलकर. सगळ्यात प्रथम पयलीं गोमंतक टीव्हीचे धन्यवाद दिता, कित्याक हो इश्यू तुमी आयज घेतलो. दोतोर उलयलो, बाब संजय रावत उलयलो, तेंच्यांनी तुमकां सांगलें. हांव तुमकां सादे भाशेन सांगता
की समजा फाल्यां म्हाका म्हाज्या चल्याचें लग्न ठरोवपाचें आसा जाल्यार हांव डायरेक्ट चल्या हाडून बाबा हेचे कडेन लग्न जा अशें सांगूं शकना न्ही. जाल्यार तेका सिस्टम आसा न्ही बाबा ते व्हंकलेक पळोवपा जाय, न्हवऱ्याक पळोवपा जाय, तर पास जावपाचें. तशें लोकांचो सहभाग नासतना हो तुमी माथ्यार हाडून मारचो न्ही, इतलो आमचो आमी. बरें आसा, ओके. वासुदेव बाब, एक एकूण क्लियर म्हाका कळ्ळें की लोकांच्या मनात दुबाव आसत हे झोनींग केलें जाल्यार पेडण्या काडून गुटलावन कोणाचे तरी घशान घालतले. पूण म्हाका ताजेर एक तुमकां म्हत्वाचें एक विचारपाचें म्हजें आकलन जालें तें की सरकार म्हणटा झोनींग हें ड्राफ्ट प्रपोजल. आमी आंतरराष्ट्रीय समिती नेमल्या जी झोनिंगा संदर्भान विचार करतली आनी लोकांच्यो हरकती मागयतली. ताजे खातीर 1 म्हयनो सुद्दां वाड दिल्ली. सो हें कितें वा तरी आसतना दुबाव लोकांच्या मनात कित्याक येवचें? ड्राफ्ट प्लान 17 ऑगस्टाक गॅझेट जालो. हय, 17 ऑगस्ट ते 9 ऑक्टोबर मेरेन पंचायतीन तो प्लान पावंक ना. इतलेच ही ट्रान्सपरन्सी ह्या गव्हर्मेंटाची. दीस इज व्हेरी सिरियस. जर 9 तारखेक ऑक्टोबराचा प्लान पंचायतीन पावला त्या दिसा पासून 60 दीस दिया न्हय ऑब्जेक्शनाक आनी स्टडी करपाक. प्रत्येक पंचायतीन अडाणी लोक आसात. दे आर नॉट वेल एड्युकेटेड सरपंच and qualified to read the plan. एक्झॅक्टली. The way I can read a plan, no sarpanch, no punch member in Pedne Taluka can read the plan. मुद्दाम तुमकां एक गजाल सांगता. आमदार रीड करू शकता. आमदार सोडून द्या. आमदाराचेर शिक्षण काडलें जाल्यार म्हाजेर बश्टेच आरोप घालतले. न्ही, हांव अशें म्हणटा सरपंच आमदार हांणी एक्सपर्ट घेवचे, त्या विशया वयलो तज्ञाचो सल्लो घेवन ते तपासचे. ते तपासूंकच्या आदींच जर विचार विनिमय केल्लो जाल्यार बरें जातलें नसलें. म्हाका सांगा, आतां तुया गांवचो रावत आसा, तुया गांवान आयज लोकसंख्या आसा 3-3.5 हजाराच्या पोटान. थंय तुमी CISFचे बटालियन जे 1200 सिक्युरिटी गार्डचे 1200 फ्लॅट्स निर्माण करता. म्हणजे 5-5.5 हजार लोकसंख्या ती वाडली. 5 वर्सां नंतर रावताची मायनॉरिटी जातली. न्ही, आमी आतां सांगता न्ही एअरपोर्ट It is going to be हे ते व्हडलें आयुश हॉस्पिटल आयलां. थंय लागपी लोक पेडणे नात. ना कोण ना. किमान 2000 लोक थंय येतले किमान. ताजे नंतर मोपाक लागपी किमान 10,000 लोक तयार जातले. 10 लाख ना, 1 लाखाच्या वयर वयतले मोपा बाय 32. आनी आतां इलेक्ट्रॉनीक सिटी येतली. सो हांव म्हणटा तें अशें इलेक्ट्रॉनिक इतक्यान येवचें ना. बरें न्ही, हांव म्हणटा आमी प्लॅनिंगान आसा न्ही. हांव म्हणटा कितें की विरोध करचे परस पेडणेच्या तज्ञांनी एकठांय येवन हो एक प्लॅन आमचो आसा. येस. ना तशें नाही. कारण तुमकां जायी बी आनी नाकाय बी. ना जाय बी नाही. आमच्याकडे रस्तेच ना, बरोबर. आमच्याकडे उदक ना, आमच्याकडे लायटच ना. आता लायटीचेच गजाल सांगता. हय, पेडण्या 12.6 मेगावॉटचो सबस्टेशन आसा. तुया 18.9 मेगावॉटचो स्टेशन आसा. टोटल 31 मेगावॉट इज टुडेज सबस्टेशन इन पेडणे. तुमकां खरें दिसचें ना, डेल्टीन कॅसिनो सिटी हॅज आस्क्ड फॉर 30 megawatts फॉर देमसेल्व्स. GMR Aero City has asked for 200 megawatts. खंयसून हाडटले? नाही हांव तेच म्हणटा प्लॅनिंग तुमकां नाका. नाही हांव संजय म्हजो प्रश्न आसा म्हळ्यार आमी सुरवातीक या सामकें पेडणेच्या लोकांचो उलोवया. पेडणेकरांनी पंचायती कडेन NOC घेवन घरां बांदल्यात. होय, शेतान बांदल्यात, सगळे कडेन बांदल्यात, जमनीर बांदल्यात, माळ रानाचेर बांदल्यात. 90% ITI म्हणून जागो आसा थंय माळ रानाचेर 70 घरां आयल्यात. आतां अजुनूय ती ग्रीन म्हणून दाखयल्यात. ही तुमकां रेग्युलरायज करपा नाका, ताजें झोनींग करपा नाका तुमकां. दुसरें पेडणे प्रोटेक्ट करा म्हणटात. जमनी कोण विकतात? देशप्रभू ना विकना. देशप्रभू हो ना भाटकार. विकना. देशप्रभू हो भाटकार. पण भाटकारांनी जमनी विकले काय ना? जे मायनॉरिटी भाटकार आसात त्या भाटकारांनी 40 रुपये, 60 रुपये आणि 80 रुपयान मॉविनाच्या भावाक जमनी विकल्यात. खरें सांगता. हांव तेच म्हणटा गोंयचे राजकारणी हे जमीन विकासक जाल्यात आनी गोंयचे सगळे राजकारण जमनीचे भोवती भोंवता. तुम्ही हे इलेक्ट्रॉनिक सिटी आणि विषय काढला म्हणून सांगता.
तुये पुरते जर पळयशात तेंच्यांनी सांगले तशे 3000 लोकसंख्या ह्या गांवाची. हय जमीन आसा चडशी आफ्रामीत जमीन. हय जमीन सरकारान पयली GIDCक घेतली 5 लाख. हय GIDCक 5 लाख घेतली. धारगळी जनता दरबार जेन्ना जालो हांव स्वता गेल्लो थंय की मंत्र्याक विचारलें तूं 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतले, भितरली 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर तुम्ही डेव्हलप केलं, 3 लाख स्क्वेअर मिटर अजून पडन आसा, 12 वर्सां जाली. इलेक्ट्रॉनिक सिटीची जी जमीन घेतली 6 लाख, तातूंत आज 2016 ते 2022 हांचे प्लॅनिंग कितें आनी काय कळना, ताका कनेक्टिविटी रोडूच ना. आमी म्हणजे लोकांक येवया. हांव तुमकां पयलीं विचारतां, एअरपोर्ट तुमकां सगळ्यांक जाय आशिल्लो. आमकां सगळें जाय. इलेक्ट्रॉनिक सिटी जाय. एअरपोर्ट सगळ्यांक जाय आशिल्लो. कोणा विरोध? आतां मागीर तुमी विरोध. हांव अशें म्हणटा विरोध ना इला एअरपोर्टाचो तुमकां सांगता, एअरपोर्टाचो फेलियर आमचो आमदार आसा, नॉट द प्रेझेंट आमदार, द पास्ट आमदार. बाबून आमच्या पेडणेकारांक योग्य प्रशिक्षण स्टार्ट करूंक ना आनी त्या कारणाक लागून पेडण्याच्या लोकांची आज लंगडी बाजू झालेली म्हाका आसा. लक्ष्मीकांत पार्सेकारान हय ते मुख्यमंत्री नासतना मागीर ताणें म्हाका एक मुलाखत दिली आनी ताणें सांगलें ताणें जागा ठरयल्ली थंय प्रशिक्षण केंद्र उबें जातलें म्हणून. ताजे नंतरच्या सरकारान ताजें परस्यू केलें ना. सर हे बरोबर नोकरीचे हे सांगता, चुकीचें. बाकीचे विषय पळयात. ना मेन थंय लाख येदे व्हडले एअरपोर्ट येता म्हणून कळ्ळें तांकां. तांच्या कडेन लिंक रोडाक हे ना, प्लान ना. तांकां कितलें उदक जाय हाचो प्लान ना. तांकां प्लान लिंक रोडाचे जेन्ना आतां लक्षांत आयलें तांकां लिंक रोड ना म्हणून, तेन्ना बेगी फुडें गेले आनी जमीन एक्वायर्ड पूण केली. आतां उदक ना म्हणून कळ्ळें एक वर्स पयलीं मोपा डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी स्थापन जाल्या अंडर चीफ मिनिस्टर. ताणें हें पळोवपाक जाय न्ही. ताणें पण ताच्या पळोवपाक पयलीं जाय, जालें yes, आसलें. पण ॲट द सेम टायम इन एवरी PDA स्थानीक लोक आसपाक जाय जे मोपा PDA ना. एकय स्थानीक माणूस ना. वारखंड ग्रामपंचायतीचो एकय प्रतिनिधी ना, कासारवांड्याचो ना, चांडेल हासापूरचो ना, तोर्शाचो ना, मोपाचो ना, कोणाचो. म्हणजे आतां लक्षात घेयात, पेडण्यात 2 प्लॅनिंग ऑथॉरिटी आहात. एक मोपा डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी जी विमानतळ आनी सरभोंवतणचो वाठार ताचो विकास करतली, बरोबर आहे. आनी दुसरो दुसरी PDA overall ना टावन PDA, अर्बन डेव्हलपमेंट. PCP. अर्बन टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग. सो 2 ऑथॉरिटी, दोगां भितरलो संघर्ष, आनी तुमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळना, तुमकां पायाभूत सुविधा मेळना. ना पायाभूत सुविधाचो प्रश्न ना. प्रश्न कसो आसा, उदकाचेच धरुया. 92 सालान 30 MLD चांडेल प्लांट स्टार्ट केलो. जेन्ना तो स्टार्ट केलो त्या वक्तार पेडणे तालुक्याची लोकसंख्या 54,000 आशिल्ली. आज ती 98,000 जाल्या. प्लस टुरिस्ट येतात, बाकीचे लोक येतात, ती दिसाक 1,20,000 पावता. आणि 30 MLDचो 30 MLDच रोवला. काल आता पायाभरणी करतात ह्याची नाव काय रे त्याचे, पंप हाऊस ते बैलपाराचे म्हणतात. बैलपाराचेर तुम्ही पंप हाऊस बसयतात. बैलपाराकडे घोटाक पुरते सुद्धा उदक जायना 4-5 महिने. आणि हे जे तेन्ना थंयसरलो जो मनीस आसा ओरिजिनल आमदार म्हणटा तूं, ना स्थानीक मनीस, स्थानीक जो शेतकरी आसा, जो कितें पिकोवन खावपी आसा, तो आसांक जाय. सुरवातीक मार ताका पडटा. आयज तांकां जर उदकाची वेवस्था तेंच्यांनी 4 वर्सां 5 वर्सां पयलीं करूंक जाय आसली. जेन्ना तांकां कळ्ळें की उदक ना, तेन्ना लोकांचें उदक एअरपोर्टाक डायवर्ट केलें. बैलपार गेले आनी थंय पंपींग स्टेशन घातलें. थंयचें आतां जें उदक तांचें ओडटात ते न्हंयचें उदक ओडटा ते शेतकऱ्यांक थंय स्थानीक शेतकऱ्यांक जाय. विचारवंत म्हणून हांव तुमचे कडेन पळयतां, हें जें पळय कितें जालां, तुमी आतां पळय उलयतात प्लॅनिंगांतलो गोंधळ हो गोंयांत सगळे कडेन जाला. ना गोंयान खंयच्याच कडेन खंयचो एक नवो प्रोजेक्ट येता सगळो ताजे सरभोंवतणी प्लॅनिंग जावपाक जाय, हो केन्नाच कोणें विचार केलो ना. आज तरी तुम्ही विचार करतात अशें हांव म्हणटा. हांव विचार करता म्हणून बाकीचे पंच आणि सरपंच आणि आमदार आणि ZPचे लोक विचार करतात हे समजूंक जायना. पूण मागीर तुमी असले लोकांक कित्याक जिखून दिले? ना पेडण्याचे लोक तसलेच अडाणी लोकांक दितात निवडून.
आमचा दुर्दैव 77 सालापासून जे आसा ते. ताचे बरोबर दोतोरान जे मुद्दे मांडले सामकें हांव तेच म्हणटा इतले इम्पॉर्टंट भुमिका घेवन उलयता दोतोर, एकच मुद्दो तुमकां कारण ताचे भितर पेडणेचो एक बरोबर. कळवळो आसा. सो ताच्या बद्दल आता जो उदकाचो प्रश्न आहा हो पयलींच्यान आमी बैलपाराचो इशू आमी पयलींच्यान आमी जल आंदोलन सुद्दां केलें आणि आता आमी तिळारी इरिगेशन म्हणून जे शेतकऱ्यांक लागून केल्लें ताचो इरिगेशन कांयच ना. सायडीकूच उरलो Exactly. आणि हे सगळे कमर्शियल फक्त एअरपोर्टाक उदक दिवपाचें आणि तेन्ना जो चीफ इंजिनियर वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचो तांकां आमी प्रश्न केल्लो की हे जे उदक आसा ते तुमी आयज एअरपोर्टाक व्हरता. हय म्हणलो तुमच्या कडेन प्लॅनिंग कितें आहा, आयुष हॉस्पिटल आतां चालू जातलें म्हटलें. तांकां Exactly. तांचे रिक्वायरमेंट आमच्या कडेन अजून येवंक ना म्हणून सांगता चीफ इंजिनियर. ओ मागीर तो केन्ना येतले म्हटलें अजून आमकां तेंची रिक्वायरमेंट. सो आमी तेंचे अजून ना बैलपारचो 5 MLD तो कंप्लीट मोपा एअरपोर्टाकच Yes. वयतले आणि खंय तर वयचे ना. उगाचच भाऊ शिरोडकार व्यवस्था. फटिंगिरी करता ती दुसरी गजाल. आता भाऊ अदरवायज इज अ व्हेरी गुड फ्रेंड ऑफ मायन, बट वॉट ही टोल्ड दी अदर डे इज अ टोटल ब्लेटंट लाय. खरें सांगता, कारण कळना नदीचेर महाराष्ट्रान 5 ठिकाणी बंधारे घातल्यात. कळना, उगाड्या, भिके कोंडाळ, कोळझर बरोबर. आणि कुंभवावडे. हे 5 जर बंधारे स्टार्ट झाले जाल्यार बैलपारा कितके उदक येतले, हाऊ मच इट विल कम आणि हाऊ मच विल सक. इम्पॉसिबल. सो परत प्रश्न आमचो आयलो तो प्लॅनिंगा कडेनच. येस येस. प्लॅनिंग जावपाक जाय आणि प्लॅनिंग आतां पेडणे तालुको येदो व्हडलो वाडटलो. तुम्ही म्हणले तशें पॉप्युलेशन 3 पटीन नाही, पॉप्युलेशन एक्सप्लोजन जातले. आज जे 1 लाख आसा भायल्यान मोठ्या प्रमाणाचेर लोक लोक येतले. येतलो. तुमची संबंध जी पळय कितें इंडस्ट्री आहा ती भायल्यान इंडस्ट्री ना. इंडस्ट्री खंय आसा? इंडस्ट्री कसलीच ना. टुरिझम वाडटलो. टुरिझम टुरिझम वाडटलो. वाडटलो. टुरिझमाक लागपी हॉटेलां, टुरिझमाक लागपी एकाय जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर. इंडस्ट्री झोन घालूंक ना. ह्या झोनींग प्लॅनान इंडस्ट्रियल झोन कित्याक ना? इलेक्ट्रॉनिक सिटी आयल्या पूर्ण ना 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 एकच इलेक्ट्रॉनिक सिटी जायना. आणि इलेक्ट्रॉनिक सिटी जिथपर्यंत हांव हयात आसा तिथपर्यंत जावची ना. कारण 10,000 स्क्वेअर मीटर मुद्दाम आज लायव्ह टीव्हीचेर सांगता 10,000 चौरस मीटर माझी जमीन हांव दिना. कारण गव्हर्मेंट म्हाका त्या मोबदल्यान 5,000 चौरस मीटर त्या इलेक्ट्रॉनिक सिटीन जागो दिना. I was willing to give them free of cost, but they are not willing to take it. What is the problem with this government? 10,800 चौरस मीटर जागो म्हाजो आसा रस्त्याक वयता, तेका लागून म्हाका एक पैसो नाका. पण इन लिव ऑफ दॅट यू गिव मी 5,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड इन द इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर. वाय द गव्हर्मेंट इज नॉट इन्क्लाइंड टू डू दिस? आणि तुम्ही बाकी कडेनय जमीन दिवपाक तयारी ना दाखयता. बाकीची जमिनीचे आता पॉवर जनरेशन आय एम ट्रायंग टू पुट अप अ 50 मेगावॉट सोलार पॉवर प्लांट. आय रिक्वायर 200 crores. You can give money to the Delhi walas. Why can't you give money to me? दिस इज डेव्हलपमेंट. स्थानिक मनशाक तो आपल्याली जमीन दिवपाक तयार आहा प्रोजेक्टा खातीर. गव्हर्मेंट आनी स्थानिक मनशांनी हातान हात घालून विकास करतकीच स्थानिक मनशाचो जातलो. ना ते ताका ना जावचें ना. कारण कितें आसा, आमचो जो आमदार आसा तेच्या 2 कानाच्या भितर कांय वयचें ना. नंबर 2 तेचे जे अवती जे घोळको आसा न्ही ते अफलातून लोक आसात. एक म्हणजे तेचो PA इटसेल्फ वॉज फ्रॉम RG. म्हाका न्ही एक सांगात म्हाका, तुम्ही आता आमदार जिंकून दितात तुम्ही ना, हांव ना विरोधही करतात तुम्ही. हांव ना जेवंक ना कशें तुम्ही सत्ताधारी पक्षान त्या वेळा आशिल्ले, आज तरी खंयचे? ऍक्टिव्ह आसत. सत्ताधारी पक्षान आशिल्ले न्ही तुम्ही. सत्ताधारी एक मिनिट तुम्ही MG आशिल्ले, हांव BJP MG आशिल्ले. ना, हांव MG आशिल्लो. त्या वक्तार प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. प्रताप सिंग राणे कडसून भरपूर कामां करून घेतल्यात. 35 लाख रुपयाचो आज जो हेचो प्रोजेक्ट आसा, मामलतदार ऑफिस आसा त्या वक्तार जाला. 32 लाख रुपये खर्च करून पेडण्यासून देवसातलो रस्तो तो केला. बाकीचे कामां केले ना करून हांव अशें तशें ना. म्हणना. पण हांव भरपूर म्हणटा जाला. पेडण्याचे वैचारीक नेतृत्व आज तुमचे कडेन आसा. विचारता कोण? विचारता कोण? नाही हांव म्हणटा तुम्ही वैचारीक नेतृत्व करपाची सगळी क्षमता तुमचे कडेन आसा. हांव म्हणटा अशें तुम्ही हे चळवळीन देंवपाक जाय. निमाणे पेडणेकारांक योग्य चळवळी दिशा कितें म्हणटा? तुम्ही तिगूय जाणांन मान्य करपाक जाय की ज्या पद्दतीचें नेतृत्व पंचायतीन येता
ते नेतृत्व लोकांक पसंत नासता कारण तातूंत भितर स्वार्थ ना, ना, आसता. पसंत आमचे आमदार आमी 90% ह्या चर्चेचो सार घेवन सांगता आमच्या आमदारांक जमीन विकासान भितर चड इंट्रस्ट आसता म्हूण हे प्रूव जालां. हे प्रूव जालां गोंयच्या राजकीय वेवस्थे संदर्भात जो अभ्यास जाला नायक तातूंत बाब म्हणलां. एक सांगता 90% पंच मेंबर ह्या रोटेशनल रिजर्वेशन पॉलिसीक लागून केन्ना परत निवडान येना. तांकां ती लॉटरी लागता 5 वर्सांची आणि ज्या 5 वर्सांत तांकां जितके जास्ती पयशे गोळा करूंक गावतात हात धुवून घेवप. हात धुवून घेवप, बाकी काही एक ना. सो हांव लॉंग टर्म प्लॅनिंग झिरो. एक सांगात म्हाका, तुमी दोग जाण सामाजीक कार्यकर्ते, राजकीय नेतृत्व पेडणेकरांचे प्रश्न पेडणेकरांचे उत्फर्के समजून घेवन ते सोडोवपाक अपयशी जाल्यात. तुम्ही मान्य करतात? मान्य करता. मान्य, आणि सर. तातूंत गुड, आनी एक गुड. मुद्दो सांगता तुमकां. आतां हय. तुमी म्हणटा पेडणेकार विकासाक विरोध करता. हय. गेमींग झोन म्हणजे विकास, कॅसिनो वाडलो म्हणजे विकास जालो. एंटरटेनमेंट लोकांक पर्यटकांक जाय. हय, म्हणजे लोकांक कितें जाय तें तुमी ताचेर विचारूच करिना. लोकांक कितें जाय म्हणजे पळय, एकले तुम्ही पेडणेकाराचो 3 पेडणेकार एकठांय आयले. म्हजो एक फ्रेंड म्हाका सांगता, पत्रकार पेडणेचो, की 3 पेडणेकार एकठांय आयले जाल्यार 3 पेडणेकाराची मदत 3 वेगळी म्हणून. ते ना एकठांय ना येना. ना तशें ना, तशें ना. म्हाका सांगा, आयज 30 मेगावॉट क्षमता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाची आसा. डेल्टीन कॅसिनो सिटीकच 30 मेगावॉट जाय जाल्यार ती सगळीच जर पॉवर सप्लाय डेल्टीन कॅसिनो सिटीक जर गेली जाल्यार बाकीच्या 90,000 पेडणेकारांनी कितें करपाचें? न्ही, 2-3 गजाली आमी लक्षात घेवया. आतां गोंय सरकारान ताची पर्यटनाची पयची दिशा ठरयल्या. त्या प्रमाण कसिनो हो एक मूलभूत भाग आसतलोच पर्यटनाचो. ना ना, तो आसो. सो तो जर मूलभूत भाग आसा, ऑलरेडी सगळ्या सरकारांनी, तातूंत काँग्रेस आयले, तातूंत BJP आयली. कारण काँग्रेसीनी पाठिंबो दिल्लो, BJPनी पाठिंबो दिवन आनी इल्ले चड कसिनो वाडले. सो हाजोर तसो की गोंयान भितर सर्वसमावेशक नजरेन कसिनो जाय ही भुमिका फुडें आयल्या. आतां तुमी ताका विरोध ना ना, त्याच्या बद्दल विरोधाचो तो जर कॅसिनो जर येता आणि तुमचे जर समजा 2,000 ते 20,000 लोकांक जर नोकऱ्यो मेळटात, ना जाणना, एकय माणूस ना त्या कॅसिनोच्या हेतूर. ते सगळे मेघालय, मणिपूर, मिझोराम, नागालँड, सिक्कीम, ते बाकीचे ना ना. गोंयकारांक काम करपाक नाका. गोंयकारांक जर काम खंयचोच एक करपाक पेडणेकार जाय, हेतूर लागचो ना. आयुष हॉस्पिटल एअरपोर्टार हांवें पयर पळयलां, मोपा एअरपोर्टार सगळे कावंटर्स सगळे स्थानीक लोक. म्हाका बरें दिसलें. स्थानिक कोंकणी लोक उलयतात. स्थानिक लोक ना. 90%. पेडण्याचे हांव म्हणन 98% पेडणेचो आहा. पेडण्याचे साधारण 1000 लोक आसात. डिचोले 70चे आणि एक 2,500 लोक आसात. पोटान तुमच्या 5,000 लोक गोंयकार मोपार लागले. बाकीचे सगळे टेक्निकल स्टाफ, मॅनेजिंग स्टाफ, हेचे त्याचे हे सगळे भायले लोक आसात. आणि त्यांच्यानी संपूर्ण धारगळ, वारखंड, कासारवडणे, वजरी हे जे 4 गांव आसात तांकां एक रूम, 2 रूम घेवन. तुम्ही स्वता चार्टर्ड अकाउंटंट. म्हाका एक सांगात, डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार अर्थ कितें? वॉट डू यू मीन बाय डेव्हलपमेंट? डेव्हलपमेंट हो फक्त कमर्शियल असतं असं ना. बाकीचे जे सामाजिक गोष्टी आसात, मानवी विकास आसा. एक साधे उदाहरण आमी दितात. पेडणे मतदारसंघान आयज सायन्स कॉलेज ना, ताचें प्रोविजन जालां हातूंत ना जावं. पेडणेचे जर एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग पळयशात तुमी, ती बिल्डींग झाली नवीन जाय, नवीन ताचें प्रोविजन जाल्या हातूंत ना. पेडणेचे गांवांतले जे रोड आसा ते इतले नॅरो आसा आणि ते लोकवस्तीच्यान गेल्यात. लोकवस्तीच्यान गेले ते पेडणेच्या प्लॅनिंगान जर तुम्ही 15 मीटर प्रोविजन 15 मीटर नाही, 25 मीटराचो मीटराचो रस्तो मजसून रोड काडला. आज जाल्यार कशे आत्तां दाखया. की डायव्हर्जन करून रोड आज करपाची गरज आसा. म्हाका भास्कर नारुलकर तुमी सांगात, विकास जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना पेडणेकारांनी फक्त नोकरेच्या फाटल्यान लागनासतना आतां तुमचे कडेन मोपा विमानतळ, आयुश आयले, इलेक्ट्रॉनीक सिटी येवं येता, आनीकय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट. मोपा एअरपोर्टाची 3 पटीन वाड जातली. सरभोंवतणी हॉटेलां काडप, सरभोंवतणी वेगवेगळी इंडस्ट्री काडप, हाजे खातीर कितले लोक एस्पिरेशन्स आहात लोकांचे, कितले लोक तयार आसात? कोण ना. ना, पण तातूंत तुमच्या थोडोफार सांगता पळयात. पयशाचो भाग पयसो येता. पळय, तातूंत काम करपाक थोडोफार तयारी जाय. आयज एअरपोर्ट आयल्या कारणान जर कोणाक स्वताच्या पांयार उबे रावपाक जाय जाल्यार आमी टॅक्सीक लागून जवळ जवळ आयज आमच्या कडेन पेडणेकारांचे 300 टॅक्सी नाशिल्ले, आयज जवळ जवळ पेडणेकार 1200 टॅक्सी ओन करतात. गुड. सो हो सुद्धा एक रोजगाराचो प्रश्न. ते आपल्या पांयार उबे रावपाक तयार आसा. तांकां कावंटर दिवपाक आमकां आयज कावंटर कितें ना ते. कितले वर्सां लागली?
म्हणजे जवळजवळ आता 8-9 महिने संपले. आणि आता खंय 200 रुपये ते 600 रुपये भाडे आकारतले बरोबर एअरपोर्टार येवपाक. बरोबर. म्हणजे बिईंग अ प्रायव्हेट एअरपोर्ट तुम्ही तांकां जाय तितले तांचे मागणे कंप्लीट करता तुम्ही. तांच्यांनी फाल्यां 400 वाडयल्यार गव्हर्मेंट एग्री जाता. पण एट द सेम टायम बाबा ताचो लोकांक कितें फरक पडटलो. जे टॅक्सीवाले ज्यांच्यांनी लोन काडून लोन कशें काडला कोणी आपल्या बायलेचे भांगर बरं हे भांगर म्हणटात जो उद्योगान पडटा वेवसायान पडटा ताणें अशे तरेन रीण काडून काम करपाकूच जाय. सी आमच्या कार्यावळीचो वेळ सोंपत आयला. हो जो पळय टायम हो जो पळय विशय आसा हो विशय इतलो प्रक्षोभक आनी इतलो गंभीर प्रक्षोभक ना. हांव परत तुमचे कडेन मागता परत तिगूय जाणांनी तुमची निमाणची उतरां आमकां सांगची. तुमकां ह्या विशयाची तुमी स्टार्ट करया. निमाणी म्हणजे स्थानीक लोकांक विचारून घेवन जर प्लॅन जाता जाल्यार वेल एंड गूड. पण स्थानीक लोकांचो इनपूट जो आसा तो पॉझिटिव्ह आसपाक जाय. शाळा कितके जाय, कॉलेजीस कितके जाय, मार्केट कितके जाय, कल्चरल सेंटर कितके जाय, एंटरटेनमेंट सेंटर कितके जाय, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट खंय जाय, बाकीचे ABCD सो मेनी थिंग्स. ते जर तुम्ही प्रपोजल सर्वसमावेश होलिस्टीक प्लॅन जर तुम्ही लोकां मुखार दवरिना जाल्यार इट वील बी अ फेलियर. एक्झॅक्टली. सो प्लॅनिंग. सो म्हाका इतलें सांगपाचें आसा पेडण्याचो जो मनीस येता ताका केंद्र बिंदू दवरा आनी तुमी प्लॅनिंग करा. मागीर ताचें इनवॉल्वमेंट जास्त आसतलें प्लॅनिंगाक. एक्झॅक्टली. सरकाराक सपोर्ट करतलो ते. बरोबर. सो हाजे खातीर म्हाका एक सांगात पक्षभेद पेल्यान दवरून वैचारीक मतभेद पेल्यान दवरून पेडणेकार एकट्या येवन एका आवाजान उबो कित्याक रावना. हो आमचो प्लॅन हो तुमी करात. ना दिनान ते तुमी सांगात. तो लोकांपर्यंत पावूंक जाय आशिल्लो न्ही प्लान तो. जर आता तुम्ही सांगा दोतोरान बद्दल प्रश्न काडलो गार्बेज इश्यू येदे व्हडले जेन्ना तुम्ही सगळें करता गार्बेजाक लागून तुमचो तो थीम पार्काचे कुशीक कितले पयशे मोडले. 8 कोटी 64 कोटी रुपये 6.5 कोटी रुपये मोडले. आणि तो आयज तुम्ही त्या थीम पार्काक लागून खंय तरी दुसरे कडेन व्हरूंक सोदता. ओके. थँक्यू व्हेरी मच. तुमी तिगूय जाण हांगा आयले वासुदेव देशप्रभू, संजय राऊत आनी भास्कर नार्वेकर बाब आनी एका म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर भासाभास केली. तुमी म्हणलें तें सामकें खरें. खंयचोय कन्सेप्ट जेन्ना फुडें हाडटात तेन्ना तुवें म्हणलें तशें त्या मनशाच्या त्या गांवांतल्या त्या तालुक्यांतल्या निमाण्या मनशाचो विकास हो प्लॅनिंगाचो भाग आसूंक जाय, केंद्रबिंदू आसूंक जाय. आनी अशे तरेचे जेन्ना पळय झोन म्हणटात किंवा प्लॅनिंग म्हणटात हो फुडल्या 50 वर्साचे किंवा फुडल्या 100 वर्सांचो विचार करून आसपाय. आनी तातूंत प्रामुख्यान पेडणेकाराचो विकास, पेडणेकाराची उन्नती आनी पेडण्यांतल्या गरीब आनी कमकुवत मनशाक केंद्रबिंदू करून अशे तरेचो विकास आसपाक जाय. आनी म्हाका हांवें म्हणलें तशें तुमी सगळे जर एकठांय आयले वासुदेव बाब तुमचे कडेन ती क्षमता आसा. वैचारीक नेतृत्व हांव पॉलिटिकल म्हणना. पॉलिटिकल डू इट. दिस इज नॉट पॉलिटिकल एट ऑल. डू इट. This is तुम्ही not तुम्ही political. मुखार सरात. तुम्ही सरकारा कडेन प्रश्न मांडात आनी सरकार 2 ऑथॉरिटी तयार करता. पूण पेडणेकाराचो विकास कितें सरकाराक कळना. तुमी म्हणलें तशें त्या प्लॅनिंगान भितर पेडणेकारूच नात. सो म्हाका दिसता ह्याच मुद्द्याचेर आयची ही कार्यावळ आमी सोंपयतात. विकासान भितर स्थानीक मनीस जाय आनी पेडणेचो विचार करतना पेडणेकार त्या विकासान आमकां जाय हो निमाणो शब्द आमच्या ह्या कार्यावळींत आमी दितात. पळयत रावात गोमंतक TV.